नमस्कार, प्राइम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक हिनाचो माय मोगाचो येवकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. सभापती प्रमोद सावंत हांची आड दिल्ली अविश्वासाची नोटीस सभापतींनी भायर आल्या म्हणपा विशीं लेखी कांयच मेळूंक ना अशें काँग्रेसीचें म्हणणें. लीज नुतनीकरणा संबंद कागाळी वयल्यान FIR दाखल करपाची मागणी. वर्षाच्या पर्यटन हंगामातली पयली चार्टर्ड फ्लायट बिरेस्तारा फातोडेर दाबोळे दाखल. 500 वयर पर्यटक रशियांतल्यान आयले. ब्रास बँड वादना सयत पर्यटकांक फुलां आनी मिठाय दिवन येवकार. MPTच्या प्रस्तावित नव्या प्रकल्पातले जेटीचेर POL तशेंच कोळशा सारको भिरांतीचो कार्गो हाताळचे न्हय हे मागणेचेर MPT अध्यक्ष सहमत जाल्यात अशें बोट धनी संघटनेचें म्हणणें. आता खबरो विस्तारान. काँग्रेसीन सभापती प्रमोद सावंत हांच्या आड दाखल केली अविश्वास ठरावाची नोटीस तांणी एडवोकेट जनरलाचो सल्लो घेतल्या उपरांत भायर आयल्या अशें आमकां प्रसार माध्यमांतल्यान तशेंच समाज माध्यमांतल्यान कळ्ळां. असले तरी सचिवा कडल्यान कितेंच लेखी अजून येवंक ना अशें विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकार हांणी बिरेस्तारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत सांगलें. ह्या वेळार गोंय प्रदेश काँग्रेसीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकार तशेंच वरिश्ठ फुडारी रमाकांत खलप हाजीर आशिल्ले. आमची अविश्वास थारावा वयली नोटीस भायर आयल्या हें आमकां प्रसार माध्यमांतल्यान कळ्ळां, पूण लेखी कांयच मेळूंक ना. तशेंच आमी कितलेशेच फावट राज्यपालांक मेळून हें सरकार बरखास्त करून आमकां संद दिवची अशें गोंयच्या राज्यपालां लागीं मागिल्लें. कांयच ना म्हळ्यार एका दिसाच्या अधिवेशन आपोवन सरकारान विश्वास थाराव घेवचो अशें मागिल्लें. राज्यपालांनी 3-4 दिसान कळयता म्हणिल्लें, पूण आयज मेरेन तांचे कडल्यान कसलीच कळोवणी येवंक ना अशें कवळेकार हांणी सांगलें. जर सरकारा कडेन फावो तो आंकडो आसा जाल्यार सरकार विश्वास मत घेवंक कित्याक भियेता असोय प्रश्न तांणी केलो. आमकां काल जेन्ना सोशल मिडिया वयल्यान कळ्ळां, पूण आमकां आजुनूय ऑफिशियली कांयच येयली ना. पूण ते खंयचे हेजेर आमकां जो रिजेक्ट केल्ले आसा ते आमकां कळोवचे म्हणून. पूण ते आतां सेक्युरिटी म्हणटा प्रमाणे आमी सांजचे लेटर करतले, ऑर्डर आशिल्ले लेटर करतले येवनी. दुसरें जेन्ना गव्हर्नरा कडेन सुद्दां आमी 1-2-3 फावटी आमी गेले आनी 3 फावटी वेगवेगळे रिक्वेस्ट करून घेवन गेले. शेवटी तर 2 दिसान आमी अशें गेल्ले की आमी पयलीं म्हणलें की हें हावस जें आसा तुमी डिसमीस करचें आनी फ्रेश आमकां मेजोरिटी प्रूव करपाक एलाव करचें, संदी दिवची. आमी अशेंय मागीर दुसरें दिसा म्हणलें की ना जाल्यार ना, तुमी आतां जर डिसमीस जर करपाक तुमी करतात जाल्यार एटलिस्ट आज सद्या जो प्रेजेंट गोवर्मेंट आसा तांकां परत फ्रेश मेजोरिटी तुमी प्रूव करपाक लायात खंयच्या आदाराचेर. तर सद्या जर ते गव्हर्नमेंट जे आसून सुद्दां नसले जमा आसा नाल्यार आमी मेजोरिटी प्रूव करतले अशें पद्दतीन सांगलें. तिका सविस्तर आमी सगळ्या आमदारांनी वचून सगळ्यांनी वचून सांगले उपरांत तिणें 3-4 दिसां भितर आमी कित्याक कळयतली म्हणलें. पूण तेजी तेंच्या ऑप्शांतल्यान सुद्दां गव्हर्नरा ऑप्शांतल्यान सुद्दां आमकां कांयच चालून कळना. जर ह्या सरकाराक अजिबात जर भंय ना, तेंचे कडेन जर स्ट्रेंथ आसा, तेंचे कडेन नंबर्स आसात जाल्यार तांकां फ्लोराचेर वचपाक कांय हरकत ना. हांव अशें म्हणटा की हे सरकाराक भिरांत दिसता काय कितें फ्लोराचेर वचपाक किंवां मेजोरिटी प्रूव करून दाखयता आसतना कॉल केले हावस जाल्यार खंय भंय आसा काय कितें. खंय तरी तेंचे नंबर जे आसात तांकां सपोर्ट करपी जे लेटर दिल्ले आसात ते लोक तेंचे भितर ना काय कितें. तांकां परत एक पाटी भंयसो जाल्लो आसा काय कितें की हे लोक आपले बरोबर उबे आसात काय ना, रावतले काय ना. ते सरकार आसून सुद्दां नसल्याक जमा आसा. ताचे आदीं गोंय प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकार, विरोधी पक्ष फुडारी बाबू कवळेकार आनी हेर काँग्रेस फुडाऱ्यांनी DGP भेट घेवन काँग्रेसीन 44 लेजांच्या नुतनीकरणा संदर्भात जी कागाळ केल्या ताची चवकशी बेगीन सुरू करची आनी तांचेर FIR दाखल करची अशी मागणी केली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांगणकार, पणजी. ह्या वर्साच्या पर्यटन हंगामातली पयली चार्टर्ड फ्लायट बिरेस्तारा फातोडेर 5:00 सुमाराक दाबोळी विमानतळार देंवली. रोसिया एअरलाइन्सच्या ह्या जम्बो बॉईंग 747 विमानातल्यान क्रू वांगडी धरून 522 प्रवाशी आशिल्ले. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान तांकां येवकार दिवंक खाशेली वेवस्था केल्ली. गुलाबाची फुलां, मिठाय आनी खाशेले गोंयच्या ब्रास बँडान ह्या पर्यटकांक येवकार दिलो. पर्यटकांकूय हे बँड भोस मानवला म्हणपाचें दिसलें. तांणी वाजोवप्यां वांगडा सेल्फी घेतल्यो. रशियाई टूर ऑपरेटर बिब्लियो ग्लोब्स आनी कॉन्कर्ड एक्झॉटीक वॉयजीस इंडिया प्रायवेट लिमिटेडान ह्या पर्यटकां खातीर खाशेली वेवस्था केल्ली. तांचे खातीर 2 भाशांची सोय केल्ली. वेगवेगळ्या खाशेल्या बशींची सोय केल्ली.
फाटल्या सप्तकान अपने स्वता रशियेन वचून ह्या पर्यटकांच्या पसंती प्रमाणे तांची सोय करपाची मांडणी केली अशे कॉन्कर्डचे उपाध्यक्ष इस्माइल शेख हांणी सांगले. या वर्षा बरो प्रतिसाद असा आणि हाचे फुडे आणखी रशियन पर्यटक येऊपाचे असतात असे त्यांनी सांगले. फर्स्ट फ्लाईट ओके वी आर ब्रिंगिंग फ्रॉम मॉस्को डायरेक्ट फ्लाईट ओके एव्हरी इयर वी आर ब्रिंगिंग फर्स्ट चार्टर्स टू गोवा ओके दिस इयर ऑल्सो वी आर ब्रिंगिंग ओके इट इज जम्बो जेट 522 पॅक्स अराइविंग टुडे ओके वेरियस होटल इन गोवा अँड टूरिझम डिपार्टमेंट ऑल्सो वेलकमिंग देम ओके ऑल मीडिया इज देअर ओके आय होप दिस सीझन विल बी व्हेरी गुड फॉर गोवा. या रशियाई पर्यटकांक आम्ही बरो येवकार दिलो. हो पर्यटन हंगाम मे मेरेन चलतलो आणि अंदू चढ पर्यटक येऊपची अपेक्षा असा असे गोय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे पालवी व्यवस्थापक अनिल दलाल हांणी सांगले. हंगामाच्या वतीन त्यांना फुलांचे गुच्छ आणि स्वीट्सचे त्यांचे आज स्वागत केले असा टुरिस्टांचे. आज पहिले रशियेच्या रशिया फ्लाईट आले असा आणि जवळजवळ 522 पॅसेंजर आले असा. हो सीझन जवळ मेपर्यंत चलतलो आणि अनु आमचे एक्सपेक्टेशन खूप असा. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. एमपीडीच्या प्रस्तावित नव्या प्रकल्पात जी नवी नुस्त्याची जेटी असतली थंय POL म्हळ्यार पेट्रोलियम आणि ऑयल तसेच कोळशा सारखो कसलोच भिरांदेचो कार्गो नाका म्हणपाचेर मुरगाव बंदर न्यासाचे अध्यक्ष सहमत झाल्यात म्हणपाची माहिती गोवा फिशिंग बोट ओनर्स असोसिएशनचे अध्यक्ष जुजे फिलिप डिसुझा हांणी दिली. एमपीडीचे अध्यक्ष JP राय हांच्या वांगडा आमची बसका झाली त्यांना आम्ही या प्रस्तावित जेटीचेर हो भिरांदेचो म्हाल आयिल्लो आमकां नाका म्हणपाचो मुद्दो तांचे मुखार मांडलो. या मुद्द्याचेर MPDचे अध्यक्ष सहमत झाले असे डिसुझा हांणी सांगले. तशेंच या जेटीचेर जर क्रूज बोटी आयल्यो जाल्यार ताचो फायदो वास्कोकारांक जातलो असे डिसुझा हांणी मुखार सांगले. गोवा फिशिंग बोट ओनर्स असोसिएशन त्यांना आम्ही वचून चेअरमॅना मेवले आणि चेअरमॅना मेळून हो प्लॅन आखो टोटल डिस्कस केलो. लायक या POL बोट हो हिंगा घेया आय एफ फिशींग जेटीचेर नाका कित्याक हें सगळें लोकांक प्रॉब्लेम जाता वो आमकांय प्रॉब्लेम जाता. दुसरो म्हणटा तो की आमकां एक डर्टी कार्गो हेचेर नाका तोवूय आमी दोन वस्तू आमी चेअरमॅना कडेन ह्या ज्या फिशींग जेटीर आसा तेजेर आमी डिस्कस केले आनी तो मोस्टली तो एग्री जालो. तेणें सांगलें कितें थर्ड आपूण जो POL वो तेजेर तो ना दुसरो डर्टी कार्गो येवप ना. डर्टी कार्गो इन सेन्स लायक न्हू कोल नाका कित्याक हिंग जायतो प्रॉब्लेम जाले आयज पासून लोक हांगा सफर जाला. सो हे फिशींग जेटीचेर आमकां हो कोल आनी धटी हेजेर नाका. सो वास्कोकारांक एक बरें पडटलें कितें आहा आमी तेवूय डिस्कस केलें चेअरमॅना कडेन MPT चेअरमॅना कडेन की हे क्रुजींग शिप्स ट्युरिस्ट शिप्स आयज गोंयां येतल्यो आनी ह्यो तर गोंयां हे हेजेर सावन तर हें जालें हे ट्युरिस्ट शिप्स आयज गोंयां तर येयले क्रुजींग शिप्स गोंयां तर येयल्यो जाल्यार आमकां वास्कोकारांची जायती उदारगत जातली आनी वास्कोकारांक बरें पडटलें. सो आमी ते फायनली एग्री जाले म्हणटकच आमकां जाय ह्यो वस्तू जे ह्या फिशींग जेटीचेर आमकां ह्यो वस्तू लिंक जालोले नाका. तिसरें म्हणटा ते फायनली कितें आहा आमचे कॅनो भाव जे आमचे फिशरमॅन हांगा आहा तेंकांय आमी MPDन मातशें प्रोटेक्ट करपाक जाय सारकें तेंकां जाय ते भाशेन दिवपाक जाय कित्याक आमी तेंचे बरोबर आहाय म्हणटकच ह्यो बऱ्यो वस्तू ह्या फिशींग जेटीचेर येवच्यो. आनी हे चेअरमॅनान जेन्ना आमी गोवा फिशींग बोट ओनर्स असोसिएशन जेन्ना आमी प्रोपोजल दिली तेन्ना हो चेअरमॅन हांगा ह्या पॉयंटाचेर आमचो एग्री जालो. असोसिएशनाचे अनेक वांगडी सालुजनो वाज हांणी फाटली 40 वर्सां नुस्तेकार तांचे खातीर एक खेरीत जेटी सोदतात अशे सांगून आमी वास्को वेळ अर्दी अर्दी वांटून घेवपाचे MPT लागी मान्य केला अशे सांगले. मोर देन 40 इयर्स बॅक दे हॅव बीन पुशिंग अस टुवर्ड्स ईस्ट एव्हरी टाइम वेन एव्हर दे हॅव कम विथ 11 अँड 10 10 अँड 11 बट दे सेड दे वुड बी गिव्ह अस अ फिशिंग जेटी बट दे आर स्टील पुशिंग अँड पुशिंग. सो नाव एट दिस पॉइंट वी हॅव एग्रीड with them for to share the Vasco Bay of 50% for them and 50% for the Vasco fishermen. Based on that jetty plan, fishing jetty plan is drawn and even their jetty berths are also drawn 13, 12, 13 and 14. But we are not agreeing with the dirty cargo. If some dirty cargo, for example if coal they bring, that dust will still fall on the fish where people are going to consume it. If they bring some mines also, even that dust particles will fall on the fish which is consumable by the people. So we don't want people to get sick after eating our fish. We want clean fish to serve the people.
प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. हळदुंचो तरणाटो जानूस गोंसालवीस हाका 23 सप्टेंबराक मरण आयिल्लें. ताची सोयरी विदेशांतल्यान येवपा आशिल्ल्यान ताची कूड गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या शवागरांत दवरिल्ली, पूण थंयच्या घाळपणाक लागून ताच्या कुडीचो दुसऱ्याची कूड म्हूण विलो लायलो. ताच्या घरच्यांक ताचे निमणे संस्कार लेगीत करूंक मेळनात. ताच्या उगडासाक हळदुंच्या लोकांनी बुधवारा राती मेणवाती घेवन शांततायेन मोर्चा काढलो. हळदुणकरांनी शांतीकायेन हो मोर्चा काढून जानूस हाज्या आत्म्याक शांती मेळची म्हूण देवा लागीं मागले, अशें हळदुणचे रहिवाशी अमरनाथ पणजीकर हांणी सांगले. आमचो भाव यानूस गोंसालवीस हाका 23 तारखेर मरण आयलें, आनी दुर्दैवाची आनी दुखाची गोश्ट की आमी ताका मातयेक लावंक शकले ना. हळदुणच्या लोकांनी थारायले की आमी एक कँडल लायट मार्च करून एक शांतीकायेन एक हांगा एरसेनार एकठांय जावचे. आनी यानूस हो संगीत प्रेमी आसलो, एक बरो पेंटर आसलो, एक बरो खेळगडो आसलो आनी एक बरो मनीस आसलो. तो आमकां आयज संवसारांत ना जाल्लो आसा. आनी आमकां सगळ्यांक दिसलें की आमी सगळ्यांनी हळदुणच्या लोकांनी एकठांय येवचें आनी आमकां गोंयभर लोकांनी साथ दिलो. आमी देवा कडेन मागता की यानुसाच्या आत्म्याक शांती लाभची. हळदुणचे लोक शांतीकायेन ही कार्यावळ आयोजीत केली, कसलोच बोबाळ करिनासतना देवाची प्रार्थना करीत यानुसाच्या घरा कडसून आमची कँडल लायट सुरू जाली. आनी चलत ज्या वाटेन यानूस येतालो आनी वतालो त्याच वाटेन ही कँडल लायट मार्च आमची हांगा पावली. आनी शांतीकायेन हांगा आगळ्या वेगळ्या तरेकेन आमी तेच्या आत्म्याक शांती मागची अशी पावची अशें आमी देवा कडेन मागले. आनी ह्या खिणाक जायत्या लोकांनी आपल्या मना काळजांतल्यान यानुसाक यानुसाच्या उगडासान गीत गायली, आनी खास करून ताचे फॅमिली मेंबर तांच्यांनी हांगा आमच्या बरोबर गीत गावन देवा कडेन मागणें मागले की यानुसाक सरकार बरे राज्य दिवचे, ताच्या आत्म्यांक शांती लाभची. जानुजाच्या घरच्यांनी हळदुणच्या लोकांचे उपकार आठयले, चलूंक जायना अशा जाणट्यांनी लेगीत ह्या मोर्चान वांटो घेतलो, अशें थळावो रहिवाशी सावियो फिगेरेदू हांणी सांगले. On behalf of the family of Yanush, I want to say thank you to Hळdunkars. So the Hळdunkars have shown the way of how they can behave and how they can conduct a procession in such a nice and orderly and loving manner. People of all ages, old people who cannot walk, they have come all the way, they have attended the procession, and for that we are very grateful to them. And thank you very much to the people of Hळdona. You have shown the people of Goa the way of how to do things. Bureau Report, Prime. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसा उपरांत परतून एक फाट येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. वागातोर हळदुणच्या सेंट मायकल्स कॉन्वेंटाचे संस्थापक फादर फाउस्तिनो डिसोझा हांच्या 125व्या जल्मदिसा निमतान, तशेंच 27 सप्टेंबराच्या शाळेच्या वर्सुकी दिसा निमतान एन्चांटींग व्हायब्रेशन हे प्रदर्शन घडून हाडले. ह्या प्रदर्शनाचे उक्तावण गोवा चित्राचे क्युरेटर विक्टर ह्युगो गोम्स हांच्या हस्तुकी झाले. ह्या वेळार शिक्षण संचालक गजानंद भट तशेंच सुप्रियर जनरल रेव्हरंट सिस्टर आल्विता गुरजाव ह्यो हाजीर आशिल्ल्यो. सुवाळ्याच्या दिसाची सुरवात प्रार्थनेन आनी पेट्रॉन सेंट मायकलाचो आशिर्वाद घेवन आनी दिवली पेटोवन जाली. एन्चांटींग व्हायब्रेशन ह्या प्रदर्शनात विद्यार्थ्यांच्या सुप्त मनातले विचार क्रियात्मक रितीन उक्ते जाले, अशें शाळेच्यो मुख्याध्यापिका सिस्टर लिबिया फर्नांडीस हांणी सांगले. ह्या प्रदर्शनात अंजुणेचे वैभव अंजुणे तेन्नाचे आनी आताचे फादर फाउस्टिनो, एक आशेचे किरण, महात्मा गांधी शांतीकायेचे प्रतीक, सैमाचे विध्वंशी रूप, क्रियात्मक आनी कलात्मक मन, मॅथ मॅजीक, सिनेमा जगत, रांगोळी आनी एडवेंचर पार्क अशे विभाग आशिल्ले. हे प्रदर्शन पळोवपी केदे तरी शिकून घरा गेलो अशें सिस्टर लिबिया हांणी सांगले. माय मेन फोकस इन ऑर्गनायझिंग दिस इव्हेंट वॉज टू मेक लर्निंग हॅपन इन द क्लासरूम. इट वॉज अन एग्झिबिशन कम स्टेज फंक्शन. फॉर द एग्झिबिशन वी हॅड द ग्लोरी ऑफ अंजुना वगतोर, वॉट वॉज अंजुना देन अँड वॉट इट इज नाव. Our founder this year celebrates 125 years. To mark that anniversary, we had
the life of our founder, Father Faustino D'Souza, a son of the soil and the founder of the Congregation of Holy Family of Nazareth. We had Minds in Action, which depicted English pronunciation, the vocabulary. Mahatma Gandhi this year celebrates 150 years. And as a result, we had the main life of Mahatma Gandhi and what it inspired our students, what was depicted. We had most of our parents who visited the venue. We had our schools, around 15 schools who visited. And what I can say that every viewer who was there went back home knowledgeable. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशे. नागवेचो PHS स्पोर्ट्स आणि कल्चरल क्लब आणि मुरगाव तालुको कायदो सेवा अधिकारणी हांच्या जोड पालवान 1 ऑक्टोबराच्या वरिष्ठ नागरिक दिसा निमतान नागवेच्या वरिष्ठ नागरिकांचो सत्कार घडून हाडलो. हो सत्कार नागवेचे उपसरपंच वकील दिलेश्वर नायक हांणी तांच्या आवय बापायच्या नांवान स्थापिल्ल्या उमा महेश्वर चॅरिटेबल ट्रस्टाच्या वतीन घडयलो. कास्तेलवाडो नागवेच्या पुलीस हाऊसिंग सोसायटीन हो सुवाळो जालो. ह्या वेळार नागवेच्यो सरपंच मारिया काब्राल ह्यो मुखेल सोयरो म्हूण हाजीर आशिल्ल्यो. नागवे पुलीस हाऊसिंग सोसायटीचे अध्यक्ष शांबा देसाय हे मानाचे सोयरे म्हूण आनी मुरगाव तालुका लिगल सर्विसचे एडवोकेट सुरेश राव हे मुखेल वक्ते म्हूण हाजीर आशिल्ले. आयची पिळगी आपणाल्या तशेंच समाजांतल्या जाणटेल्यांची जतनाय घेवपाची विसरल्या. देखून आयचे पिळगेक ही जाणविकाय जावची म्हूण तशेंच आपणाल्या आवय बापायच्या उगडासा खातीर आपणें घडयिल्ल्या ट्रस्टा वरवीं फाटलीं 3 वर्सां असो हो सत्कार करतात अशें नागवेचे उपसरपंच वकील दिलेश्वर नायक हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. फाटलीं 3 वर्सां हांव म्हज्या आवय बापायच्या नांवान जो हांवें ट्रस्ट फॉर्म केल्लो आसा उमा महेश्वर चॅरिटेबल ट्रस्ट ह्या नांवान हांव म्हज्या आवय बापायच्या नांवान हांव आमच्या सिनियर सिटिजन जे आमचे वाड्यार आसात तांचो सत्कार करता. आनी ह्या सत्कारांतल्यान हांव म्हज्या आवय बापायक याद करतां जे म्हाजे सिनियर सिटिजन जे म्हाज्या वाड्यार आसात जे आमच्या पुलीस कॉलनीन आसात ते सिनियर सिटिजनांक थ्रू हांव म्हज्या आवय बापायक पळयतां. ज्यो ज्यो सिनियर सिटिजनांच्यो स्किम्स आसात सिनियर सिटिजना खातीर ज्यो स्किमी आसात उमेद स्किम म्हण सिनियर सिटिजन एक्ट म्हण हेजे बद्दल म्हायती हांव ह्या लोकां प्रती लोकां पर्यंत पावोवपाचो यत्न करतां. ह्या वेळार इंदुराव शिंदे, चंद्रकांत नायक, तुकाराम जाधव, कलम देसाय, सुनीता गांवस आनी प्रतिभा खोबरेकार ह्या 6 वरिश्ठ नागरिकांचो भोवमान केलो. तरन्नुम पठाण हांणी सोयऱ्यांक येवकार दिलो जाल्यार श्रेया तळेकार हांणी उपकार आठयले. मंदार गिरकार हांणी ह्या कार्यावळीचें सुत्रसंचलन केलें. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार किरण बोरकार वास्को. भाजपाचे राज्यसभेतले खासदार विनय तेंडुलकर हांच्या जिणेचेर नामनेचे कवी लेखक आनी ज्येष्ठ पत्रकार संजीव वेरेकार हांणी बरयल्ले दाभाळ ते दिल्ली ह्या पुस्तकाचे विमोचन सोमार 8 ऑक्टोबराक सांजेच्या 4:30 वरांचेर इन्स्टिट्यूट मिनेजस प्रकारांच्या सभाघरांत जातले. ह्या सुवाळ्याक नामनेचे शिक्षणतज्ञ पद्मश्री सुरेश आमोणकार मुखेल सोयरे म्हूण जाल्यार समाजसेविका आनी आदव्यो मंत्री निर्मला सावंत ह्यो अध्यक्ष म्हूण हाजीर रावतल्यो. ही म्हायती खासदार विनय तेंडुलकर मित्र परिवारा वतीन कांता गावडे हांणी बिरेस्तारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेन दिली. तेंडुलकर हे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आनी भाजपाच्या विचार प्रणाली कडेन सदांच एकनिश्ठ रावले. गरिबीतल्यान खर श्रम करून तळागळांतल्यान वयर सरिल्ले ते एक व्यक्तिमत्व. तांच्या वैयक्तीक जिणेंतले प्रसंग ह्या पुस्तकाच्या रुपान मांडल्यात अशें गावडे हांणी ह्या वेळार सांगले. आपल्या तरुणपणान अनेक सामाजीक आनी सांस्कृतीक उपक्रमांच्या माध्यमांतल्यान ते मुखार वचत गेले आनी अचकीत राजकीय मळार तांचो उदय जालो. हें करतना आज जे विनय बाबाचें व्यक्तिमत्व आसा त्या व्यक्तिमत्वांत अनेक प्रकारचे पैलू आसात जे आज गोंयच्या ग्रामीण तशेंच सबंद गोंयकारांच्या मनामनी एक आदर निर्माण जाल्लो आसा आनी तेंचें जिवनचरित्र म्हणल्यार हें गोंयच्या नवतरुणांक एक आदर्श अशें जावन आसा. प्राइमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांगणकार पणजी. फोंडे आनी भोंवतणच्या वाठारांत बिरेस्तारा सांजे 4:45 सुमाराक
परतून वादळी वारें मोड आयिल्ल्यान कितलींशींच झाडां मोडून पडलीं. ताका लागून येरादारीक आडखळ आयली. विजेचे खांबे मोडून पडिल्ल्यान जायत्या वाठारांतली वीज पुरवण बंद जाली. जाल्यार कांय घरांचेर झाडां पडिल्ल्यान घरांचेंय लुकसाण जालें. आयज हांगासर पावसाचें चक्रीवादळ जाल्ल्यान सगळ्याक झाडां पडलेलीं आसा. आंबो एक पडलेलो आसा. हांगासर शंकराचें झाड पडलेलें आहा. लायटी खांबे आमचे सगळे जमीनदोस जाल्ले आहा. तेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांनी आनी लायटीकारांनी आमकां हॅल्प करून आमी रस्ते बेगीन क्लीन केलो लोकांक लागून. आनी हांगासरली ट्रॅफीक सद्द्या आमी सोडलेली आसा. आयज ही सगळीं झाडां हांगा पडलेल्या कारणान आमकां लायट येवपाचो संभव ना. 11 KV सेट डावन जाल्ली आहा. तेन्ना लायटीकार हांगा येयल्ले आहा पूण लायट आमकां मेळपाची शक्यता ना. पोल घालचें पडटा. पोल घालचें पडटलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. आयच्यो खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट नदर मारुया आयच्या मुखेल खबरांचेर. सभापती प्रमोद सावंत हांचे आड दिल्ली अविश्वासाची नोटीस सभापतींनी भायर आयल्या म्हणपा विशीं लेखी कांयच मेळूंक ना अशें काँग्रेसीचें म्हणणें. लीज नुतनीकरणा संबंद कागाळी वयल्यान FIR दाखल करपाची मागणी. वर्षाच्या पर्यटन हंगामातली पयली चार्टर्ड फ्लायट बिरेस्तारा फांतोडेर दाबोळे दाखल. 500 वयर पर्यटक रशियांतल्यान आयले. ब्रास बँड वादना सयत पर्यटकांक फुलां आनी मिठाय दिवन येवकार. MPTच्या प्रस्तावित नव्या प्रकल्पांतले जेटीचेर POL तशेंच कोळशा सारको भिरांतीचो कार्गो हाताळचे न्हय हे मागणेचेर MPT अध्यक्ष सहमत जाल्यात अशें बोट धनी संघटनेचें म्हणणें. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा वॉट्सॅप करात 9637 9294 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.